Predicava venenotul că să vleam de obără distinta. Ais budual. An am cin short manza una sa makuchi baravi chit. Otra te sotais poriant. An ya baravi vodi chitin makuche. Ami kalai kolam. Koshin jizun farizion ani herodian oge kele. जिन्ना तणे तांकां जो टॅक्स भरूंक जाय आसलो तो प्रश्न ताणें विचारलो जेजूक आमी दिवंक जाय टॅक्स हो ना तो आनी जेजून तांकां सांगलें की जें सेजार पातशाक दिवंक जाय तें तुमी सेजार पातशाक दियात आनी जें देवाचें आसा तें तूं देवाक दियात आनी आमी जाण भाव भयणीनो की टॅक्स जावन आसा जो आमी आमच्या गव्हर्मेंटाक दिवंक जाय ज्या ह्या संवसाराच्या राजांक दिवंक जाय आनी जें देवाचें आसा तें आमचें सगळें जिवीत आमी देवाक भेटोवंक जाय तें आमचें काम देवाक दिवपाचें आनी जेन्ना तो फारिजिवांक आनी हेरोद्यांक ओगे कोत्ता साद्युसी साद्युसी म्हणजे हे लोक पोनोत जिवन स्वत मानना दे डू नॉट बिलीव इन द रेजरेक्शन आनी तेय जेजूक नाकारताले जसे जसे आमचे फारिजियो आनी हेरोदियन लोक जेजूक नाकारताले तशेंच हे सदस्य लोक बी जेजूक नाकारताले आनी तांकां तांचो प्रोब्लम कितें आसलो तांचे ते केन्नाच पुनर जिवन पण सत्मान नासले म्हणटच ते जेजूक एक ऑफर घालता ते म्हणटा एक बायल आसली जी एका मनशा बरी काजार जाल्ली आनी तो मनीस तिचो घोव मेलो आनी तेन्ना त्या घोवाचो भाव तिचेर तिचेर लग्न केलें आनी त्या उपरांत तोय मेलो तशेंच जालें दुसऱ्याक तिसऱ्याक चवथ्याक पांचव्याक सव्याक आनी सातव्याक साती भाव त्या बायले बरोबर लग्न करून ते मेले आनी शिकमे ती बायलूय मेली आनी ते सदस्य लोक म्हणून रावले जेजू जेन्ना मनीस पुनर्जिवन जाता तेन्ना ती बायल कोणाची आसलेली बायल कित्याक तिणें काजार ती काजार जाल्ली सगळ्या साता भाव बरी आनी ह्या वेळार जेजू म्हणटा तांकां तुमी देवाचें उतर नको देवाचो जो अधिकार आसा ते तुमी आजुनूय सोजमंक ना आनी जेजू तांकां सोजमायता की जेन्ना आमी त्या देवाच्या उतराचेर बावार दवरता जेन्ना आमी तें उतर देवाचें म्हणून देवच म्हणून मानता तेन्नाच की आमकां जें आमच्या नव्या जिवितांत जाता तें आमकां कळून येता पवित्रात्म्या वरवीं आनी बाब भयणीनो जेजून तांकां फुडें सांगता की जेन्ना आमी मत्तोस पुनर्जिवन जाता तेन्ना आमी आज बडयो जाता आमी कोणाचे कोणाची बायल कोणाचो घो जायना कित्याक गाय कित्याक फकत जें काजार जावंक जाय लग्न करूंक जाय तें फकत ह्या संवसारांत जेन्ना आमी मत्ता आनी आमी देवा कडेन वेता आमी देव जेजू बरी आसले जाल्यार देवा कडेन वेतले ना तर आमी फेर्नान वेतले पूण जेन्ना आमी जेजू बरी रावता जेजू बरी आसता तेन्ना की आमी आज बडवे आसता आनी आमी कोणा बरी खंय आमचो संबंद आसना की आवय आमचो घोव आसलो वय आमची बायल आसली म्हणून कित्याक नव्या जिवितान जेन्ना आमी मत्त पुस्त्या नव्या जिवितान आमी भितर सरता तेन्ना जेजू म्हणटा आमी सगळे जातले आज बुडवे आमी एकामेकाक भाव भयणी करून मानतले देव आमचो बाप आसतलो आनी आमी ताच्या हाजे फुडें फकत भुरगीं आसतली देवाची आनी एकल्याक भाव भयणी म्हूण आमी मानतली आनी जेजून हो प्रश्न तांकां जो विचारलो ह्या सादुसी लोकांक तांकां ही सजमणी दिवन तो तांकां सांगता की देव जावन आसा देव जिया मनशांचो मेलेल्या मनशांचो न्ही आनी तशेंच भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आसा आमी जेजू बरोबर संबंद करता ताचें उतर आमी शिकता आनी ताच्या उतरा वरवीं कवितात्म्या वरवीं आमी देवा बरोबर संबंद दवरता तेन्नाच की आमी जेन्ना हो संबंद आमचे वरी आमचो जेजू बरोबर घोट आसा आनी आमी मोत्ता त्या दिसा आमी जेजूचीच आसता पूण आमी जेन्ना जेजू परतून येतलो ह्या नव्या कुडेन आमी पुनर्जिवन जातली आनी बाबा म्हणून जेन्ना हें आमी
पुढे जावपाक आमच्या जिवितान हे आम्ही रावता तेन्नाच की आमचो संबंध जेजूशी एकदम घट जाता, आमचे जिवीत बदलता आणि आम्ही जेजूक मान आमचो देव आनी दोनी मानून आम्ही आमचे जीव चलयता। आयज खेरीत भाशेन जेन्ना आमी ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाल करता इतलेंच आमी मनान दवरुया की जेन्ना आमी जिवी आसा आमचो संबंध जेजूशी आमचो संबंध देवाच्या उतराशी घट आसूंक जाय, दिसान दीस आमचो बावार्थ वाडूंक जाय आनी भोवीक अदम्या उदेशी आमी जेजू सारकी दिसान दीस जावंक जाय आनी तेन्नाच की आमी तें सोर्गीचे राज भोगूंक पावतले। आयज खेरीत भाशेन तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव एक बरो दीस आवडटां आनी हांव सोज म्हणटा की तुमचे दिसान दीस देवाच्या उतरान तुमी रिगून आहात, कित्याक जेजू जावन आसा ती बरी दाखोवया आनी आमी जावन आसा ते फांटे ताचे कडेन आमी चिकून रावया आनी ताच्या सगळ्या बऱ्या जिवितांतले आमचें फळ आमच्या जिवितान आमी घडून हाडुया। तुमकां सगळ्यांक त्यो बरो दिसत्यो म्हणटा पोत्तून आनी पोत्तून फाल्यां तुमचे कडेन उलोवपाक हांव हाजीर आसतलो। गॉड ब्लेस यू ऑल।